आमच्या समिया जेजू क्रिस्त ती भोव मोगाचेनो देवाची कृपा आमकां सांगाता हाडटा. ह्या दिसाच्या आराधन आनी मिसाच्या बलिदानाची सुरवात आमी करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. हांव तुमचो सर्वेस्पोर देव सदांच तुमचे सांगात आसा, देखून भिये नाकात. इजाया प्रवादीचो बूक 3 अध्याय वळ 5. आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 5. आमचो जेजू आमच्या सांगाता सदांच आसा, देखून आमी भियोवचे नाका. आराधनाचें गीत गावन ताका व्हडा मोगान आनी भक्तीपणान आमी स्वागत करया. ताची स्तुती कर, ताचें आराधन कर, ताच्या हाजरपणान आमचो वेळ आमी करची. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. उंड्या रूपार लिपोन रावलाय, सक्रामेंतांत राखून आसाय. उंड्या रूपार लिपोन रावलाय, सक्रामेंतांत राखून आसाय. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. जिणिये पैनार सांगा दिताय, कष्टान वारांत सांबाळण व्हरताय. जिणिये पैनार सांगा दिताय, कष्टान वारांत सांबाळण व्हरताय. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. उंड्या रूपार लिपोन रावलाय, सक्रामेंतांत राखून आसाय. उंड्या रूपार लिपोन रावलाय, सक्रामेंतांत राखून आसाय. स्वादिक जेसू नमान तुका, दुर्लभ जेसू वंदन तुका. हालेलुया, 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 हालेलुया. सो मी मोगाचेनो म्हजे लागीं तुज्या लागीं व्हडा मोगान उलयता. पवित्र पुस्तक उक्त केल्यार मोगाचेनो 3 अध्याय 2 वळ. आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 2. ह्या दैवीक उतरांद्वारे मोगाचेनो देव म्हज्या तुज्या काळजांत उलयता. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं सलसी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय. उज्यांच्यो जिबो तुजें भस्म करच्यो नात. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, इस्रायलाचो पवित्र देव, तुजो सोडवणदार. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचेन ही उतरां तुमी सांगा म्हज्या उपरांत. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार, तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो. हांव तुजे सवे आसतलो. न्हंयांतल्यान तूं वेशी जाल्यार, न्हंयेंतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. त्यो तुका बुडोवची नात. उज्यांतल्यान तूं सलसी जाल्यार, उज्यांतल्यान तूं सलशी तूं जाल्यार लासून वेसो नाय. तूं लासून वेसो नाय. उज्याच्यो जिबो उज्याच्यो जिबो तुजें भस्म करच्यो नात. तुजेर भस्म करच्यो नात. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो इस्रायलाचो देव, पवित्र देव, इस्रायलाचो पवित्र
पवित्र तुझो देव सोडवणदार तुझं सोडवणदार हालेलुया हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया समिया जेसू समिया जेसू तू म्हाका बसयला तू म्हाका बसयलाय तू म्हज्या सांगात आसाय तू म्हज्या संगत तू आसाय इस्रायलाचो पवित्र देव तू इस्रायलाचो पवित्र देव तू म्हजो देव तू म्हजो देव तू म्हजो समी देव तू म्हजो समी देव तू म्हाका राखताय तू म्हाका राखताय तू म्हाका सांभाळताय तू म्हाका सांभाळताय तू म्हजो उजवो हात तू धरताय म्हजो उजवो हात धरताय उज्यांतल्यान तू म्हाका पाशार करताय उज्यांतल्यान तू म्हाका पाशार उजो करताय म्हाका हुलपोवंक सकना उजो म्हाका वळपोवंक सकना न्हंयतल्यान तू म्हाका पाशार करताय न्हंयतल्यान तू म्हाका पाशार करताय न्हंयच्या उदक म्हाका बुडोवंक सकना न्हंयच्या उदक म्हाका बुडोवंक सकना अवघडांतल्यान तू म्हाका पाशार करताय अवघडांतल्यान तू म्हाका पाशार करताय अवघडा म्हाका कांयच बाधा करूंक सकना अवघडा म्हाका कांयच बाधा करूंक पिडेंतल्यान तू सकना म्हाका पाशार करताय पिडेंतल्यान तू म्हाका पाशार व्हड करताय खरगांतल्यान तू म्हाका पाशार करताय वर खरगांतल्यान तू म्हाका पाशार करताय व्हड तत्वारांतल्यान तू म्हाका पाशार वर करताय तत्वरतावन तू म्हाका पाशार व्हड करताय समस्यांतल्यान तू म्हाका वर पाशार करताय समस्यांतल्यान तू म्हाका पाशार पूण तू करताय म्हजे सगळी आसाय तू देखून म्हजे सवय आसाय म्हाका देखून कांयच बाधाक जायना म्हाका कांयच बाधाक म्हाका जायना कांयच उणें पडना म्हाका कांयच उणें तुमचं पडना म्हजें दायज तुमचं म्हजें दायज तुमचं म्हजें धैर्य तुमचं म्हजें धैर्य तुमचं म्हजें बळ तुमचं म्हजें बळ तुमचं म्हजी सकत तुमचं म्हजी सकत हालेलुया हालेलुया होय मोगाच्या नांव जायतीं जाणां साक्ष दितात हांगासर दैवीक रितीर मंदिराक आयिल्लीं वस्तेची रितीर करतात एका दिसाची रितीर करतात या सदांय हांगासर विनवणेचे मागणें आसा सकाळीं 9:30 वरांतावन 1 वरां पर्यंत हांगासर येवन विनवणेच्या मागण्यांत बसून विनवणी करतात या थंयसर येवन तांच्या गरजां खातीर मागतात या भोपूय सक्रामेंता मुखार हांगासर दैवीक रितीर मंदिरांत भितर सरतस मुखारच आसा तें कॉपेल आनी थंयसर भोपूय सक्रामेंत भायरच आसचें तें आपुरबायेचें कॉपेल थंयसर एक विशेश दैवीक अनुभव जाता देर इज अ ग्रेट हेवनली डिवायन ऑरा एक सर्गीचें एक परिसर सर्गीचें एक वातावरण त्या कॉपेलांत आसा आराधनाच्या कॉपेलांत थंयसर येवन बसून थोडो वेळ जेजू लागीं उलोवन तांची सगळीं दुखां समिया मुखार वमतून थंयसर समियाची बुजावण जावन येतात समियाचो अनुभव जावन येतात तांच्या जिवितांत व्हरतीं आजापां विजमितां जातात आनी ते म्हणटात फादर समिया थंय फातयेनी दवरलो कोणूच निराश जाल्लो ना आमकां दैवीक रितीर मंदिरांत व्हरतीं आजापां जाल्यान व्हरतीं विजमितां जाल्यान वय आमकां व्हरतें समाधान मेळ्ळां व्हरती शांती मेळ्ळ्या व्हरती दादोसकाय मेळ्ळ्या वय मोगाचें नांव रोमा घरां बरलें पत्र अध्याय 10 ओळ 11 अशें म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11 पवित्र पुस्तक असं म्हणटा सर्वेस्पर देवाक सतमंतलो कोणूच लजेक पडचो ना प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा पवित्र पुस्तक असं म्हणटा पवित्र पुस्तक असं म्हणता सर्वेस्पर देवाक सतमंतलो सर्वेस्पर देवाक सतमानतलो कोणूच लजेक पडचो ना कोणूच लजेक पडचो वय ना समिया जेसू वय समय जेसू तुमच सर्वेस्पर देव तुमचं सर्वेस्पर देव तुझे शिवाय तुझे शिवाय दुसरो देव ना दुसरो देव ना तुझ्या नावाक तुझ्या नावाक हरी एक दिंबी बागवाजय हर एक दिंबी बागवासय सर्गी संसारी आणि पाताळी आणि पाताळी आणि हरी एका जिबेन आणि परगटी हर जय एका जिबेन परगटी जय जेजू जावन आसा स्वामी जेजू जावन समी देवा बापाच्या महिमेक देवा बापाच्या वय महिमेक समिया जेजू वय समय जेजू तू देव म्हण तू देव हांव म्हणून स्वीकार करता हांव स्वीकार करता तुझे शिवाय तुझे शिवाय दुसरो दडवणदार म्हाका दुसरो ना सोडवणदार म्हाका ना तुजेर हांव सत मानता तुजेर हांव सत मानता हांव लजेक पडचो हांव ना लजेक पडचो हो ना म्हजो भरवसो हो म्हजो भरवसो. ही म्हजी पातयेणी ही म्हजी पातयेणी. हो म्हजो भावार्थ हो म्हजो भावार्थ. हालेलुया हालेलुया. होसाना. होसाना. हालेलुया हालेलुया. मोगाचें समी जेजूक पातयतना विश्वास दवरतना आशिर्वादां बेसांवां तुज्या जिवितांत वय कंडी जावन वाटेर आसात बेगीनच ती आशिर्वादां बेसांवां अजापां बिजमितां तुज्या जिवितांत तूं अनुभव करतली समी जेजू म्हणना तुज्या जिवितांत कश्ट आसचे ना म्हणून तुमच्या जिवितांत अनवर आसचे ना म्हणून पण समी जेजू म्हणटा ह्या कश्ट अनवरां मदें तुमच्या सांगाता हांव आसा जिणयांतल्या कश्टां वेळार चंचल जायनाका खंगाल जायनाका समी जेजू तुज्या सांगात आसा घेवया आमी तें गीत E28 पेज नंबर 124 124 पेज नंबर जिणयंतल्या कष्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकानी सुख रसलो तोच सांबाळता सदा जिणयंतल्या कष्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकानी सुख रसलो
कस सांभाळता सदा. चंचल जाय नका, चंचल जाय नाका, कंगाल जाय नाका. असतलो पंत पर्यंत लागीस हांव तुज्या. आराम धरता तो तुका पटलोन धरता दोळ्यान तुझ्या आत्म्याच्या दोळ्यांनी तो पळे. तुमी जेसून तुका उखल धरला, ताच्या दाळव्या हाताचेर तुका कांतयला. एक आवय आपल्या भुरग्या विसरत जाल्यार, पानो दिवच्या भुरग्या विसरत जाल्यार तुजो सर्वेस्पर देव तुका विसराना. कित्याक चंचल जाताय, कित्याक खंतीस जाताय, कित्याक निराश जाताय म्हज्या भावा भयणी. जेजू तुज्या जिवितांत आज एक वर्त अजाप विजमीत करतलो. आपय त्या जेजू तुज्या जिवितांत. तळणेंत सांप्रतना अंतरांतल्या त्या पासांत जाची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा. तळणेंत सांप्रतना अंकारांतल्या त्या पासांत कुसाची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा. चंचल जाय नाका, कंगाल जाय नाका. असतलो पंत पर्यंत लागीस हांव तुज्या. चंचल जाय नाका, कंगाल जाय नाका. असतलो पंत पर्यंत लागीस हांव तुज्या. चंचल जाय नाका, कांगाल जाय नाका. असतलो पोंत पर्यंत लागींस हांव तुज्या. पळय मोगाच्यान समी जेजू भसयता. तो खरो देव, नीज देव, जिवंत देव आमच्या मदें तो आसा, आमच्या सांगाता तो आसा. ह्या दिसांनी एक भयण हांगासर येवन साक्ष दिता. तिका कॅन्सर पिडा आयली आनी तें रक्ताचें कॅन्सर. डॉक्टरान म्हळें ही पिडा विशेश जावन आसा आनी तूं वाचची साध्यता उणें आसा, पूण आमी प्रयत्न करया आनी देवाचेर पातया. ती भयण मागणें करता, मिसाक वेता, कोंय एपटी कुमसार जाता, पूण देवाचेर विशेश पातयेनी तिका नातरली. देव कोण म्हणून सयत तिका कळीत नातलें. ती म्हणटा सगळीं वेतात म्हणून ती मिसा वेताली. आनी ती जावन आसली आयताराची क्रिस्तांव. म्हळ्यार आयताराक एक मिसाव आसाची, आयतार सोन ते कळून वचो. पूण ती कसलीं कार्यक्रम आसल्यार ती कळटली. आनी तिणें ती भियर पडोन मागलेलें ना, हात वयर कर मागणें केलें ना, हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हण देवाची स्तुती होगळाप तरी केल्लें ना. पूण सदांची आमोरी तेर्स ती करतली. कितेंय काम आसल्यार एक खण तेर्स आनी थोडे पटीन तेर्स ना, केवल आमोरी. आनी थोडे पटी आमोरी करूंक वेळ ना जाल्यार एक आमच्या पळय एक नामान मरी एक महिमा देवा सांगून तिजी मागणें ती करतली. कितें कश्ट आयलें म्हळ्यार आयल्यार मात्र ये देवा, ये समिया जेजू, ये मरी ये मये, ह्या सांत आंतोनी सालोरे साक ती आपयतली. ती म्हणटा बावार्थाची ती नीज समजणी तिका नातली. पूण ही पिडा तिका देवाक उलो मारशें करता. कित्याक डाक्टरांनी आशा सांडली आनी जें कितें करूंक आसा केमोथेरपी आनी जायती चिकित्सा, जायती वखदां, जायते पिडेची लक्षणां सोदून काडूंक ते परीक्षा, पेट स्कॅन आनी कसलें स्कॅन आनी कसलें एक्सरेज आनी कितें तें सगळें करता आसतना ती भायच भियेली, खावजेली, जायत्या पुण्या क्षेत्रांक भेट दिली आनी अकरेक ती पावली दैवीक उलो रेतेर मंदिराक. आनी ती म्हणटा ती मरच्या पयलीं एक रेतेर करन मरोंक म्हणून ती आयली.
पण हांगासर मोगाचें देवान तिका एक बरो एक वर्तो संदेश दिलो. जॉबाचो बूक अध्याय 19 ओळ 25, जॉब चॅप्टर 19 वर्स 25. हांगासर जॉब म्हणटा, म्हजो सोडवणदार जिवंत आसा, म्हजो सोडवणदार जिवंत आसा, तो ह्या पृथ्वेचेर उबो जातलो आनी हांव म्हज्या खातेंत म्हज्या देवाक हांव पळयतलो. म्हज्या खातेंत हांव देवाक पळयतलो म्हणजे म्हज्या कुडींत हांव म्हज्या देवाक पळयतलो म्हणजे हांव बरो जातलो म्हण जॉब पातयेणेन विस्वासान सांगता. आनी देवान ताचे पातयेणेचेर आशिर्वाद घालो, ताच्या भावार्थान ताका बरो केलो, ताच्या विस्वासान तो नव्यान सांडलेल्या सगळें जण घेता आनी ह्या भयणीक एक भावार्थ पातयेनी उदेता. देव तिका बरें करता आनी देव तिका नव्यान बरी भलायकी दिता. ती पातयेली आनी ताच्या उपरांत ती म्हणटा, हांगातावन गेल्या उपरांत तिणें जिवितांत पयले पटीन दिंबयेर पडोन हात वयर कर मागणें करूंक सुरू केलें. अर्घ आनी होगलाप दिवन देवाची स्तुती करूंक सुरू केलें. अर्था बरी तरान भक्तीपणान समया जेजू लागींच उलयता म्हणल्या बरी संगार दिंबी घालून त्या देवा मुखारच देवाच्या सिंहासना मुखार आसा म्हणल्या बरीच करन कोंताचो तेस करूंक सुरू केलो. तेणें पयले पटी ती म्हणटा 20 खण तेस सुरू केलो. पयले ती 1 खण तेस करूंक ती काल पुरो जातलें, न्हीद येतली, जेम येतली आनी ती आतां म्हणटा ती 20 खण तेस करता आसतना मरियमायचो सांगात, सांतांतोन, सांलोरे, सांजू तादेव, सांजूचे बापा आनी सगळ्यांचो सांगात तिणें अनुभव करूंक सुरू केलो. आंज बड्यांचो अनुभव करतना तिका मागणें केल्यार पुरोच जायनातलें. आनी ते किमोथेरपी काण घेवन ती भोव अस्कस जाली, माथ्याचे केस जडले, सगळ्या आंगाची सगळी लोव जडली, भोव अस्कस जाली. जाल्यार ती म्हणटा, समी जेजू म्हज्या सांगाता आसलो आनी त्या समी जेजू म्हज्या लागीं उलयलो, उदकांतल्यान तूं वेशी जाल्यार ते न्हंयो तुका बुडोवंक शकचे नात, उज्यांतल्यान तूं गेल्यार उजो तुका हुलपोवंक शकचो ना, कित्याक हांव तुजो सर्वेस्पर देव, इस्रायलाचो पवित्र देव तुज्या सांगाता आसा. आनी ती म्हणटा, समी आज जेजूचो अनुभव म्हाका जालो, कित्याक सदां हांवें पयत पुस्तक वाचून सुरू केलो. तेजो पर्यंत हांवें चिंतिल्लें पयत पुस्तक केवळ पाद्र्याप आनी याजक आनी धार्मिकांनी वाचचो, आमकां लायकान तो सांगलो न्ही म्हणून हांवें वाचून सुरू केलो. किर्तनां हांवें तोंडपाट करून सुरू केली. ही पिडा म्हज्या बऱ्याक आयली म्हणटा ती, ही पिडा बऱ्याक आयली. हांवें एका बऱ्या मरण्याची तयाराय केली, पूण म्हजो देव सोडवणदार जिवंत आसा देखून ताणें म्हाका वाचयलें. दीस वेताना हांव बरी जाली. अजापानी म्हणल्या बरी म्हजी पिडा गूण जाली. धाकटेरी म्हणालो, अशें पिडा गूण जावची भोव विरळ, भारी सुवणें, पूण तूं एक भोव अदृश्टवंत, देवाच्या मोगाची तूं, देवान तुजेर आशिर्वाद घाला म्हणून त्या धाकटेरांनी, क्रिस्तांव न्हय आसल्या धाकटेरान साक्ष दिली. मात न्ही तोय म्हणालो खंय, हांव समया जेजू लागीं मागता, तुज्या देवा लागीं मागता, तो खरो देव, नीज देव, आनी ताज्या आवय लागीं मरियमाची मजत मागता. हांव जेजू बाळकाची इगर्जी वेता म्हणून. ह्या भयणीक बरेंपण जाल्या उपरांत तो धाकटेरी चड भक्तिवंत जालो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी आतां मोगाच्यान तिच्या माथ्याचे केस सगळे फाटी आयल्यात. बरें, पयल्यांच्या की चड बरी भलायकी, पयल्यांच्या की चड तरणाटपण तिका आयलां. आनी तीच म्हणटा, गारोडा बरी देवान म्हाका जें तरणाटपण नव सरसिलें. पूण एक ती म्हणटा, देवान म्हाका कश्टांतल्या उज्यांतल्यान पाशार केलें. त्या कश्टांच्या, पिडेच्या, अस्कतकायाच्या, मरणाच्या त्या न्हंयेंतल्यान पाशार केलें. पूण ते न्हंयो म्हाका बुडोवंक शकले ना. तो उजो, त्या कॅन्सराचो पिडेचो उजो म्हाका मरण हाडूंक शकलो ना, कित्याक म्हजो देव म्हज्या सांगाता आसलो. तो ह्या पृथ्वेर उबो जालो आनी ताणें म्हाका संपूर्ण तरान नवी बरी भलायकी दिली. मोगाच्यान ह्या दिसांनी, ह्या फेब्रुवारी म्हयन्याच्या सुरवेर सावन जायत्या सांता विशयांत आमी नियाळ करता. हर एका दिसा एक ना तरी एक सांत आसा. आनी विशेश जावन आमी मार्तेरांचो उडास करता. आमी उडास काडलो सांत ब्लेस मार्तेराचो. आनी ताच्या उपरांत आमी उगडास केलो आनी एका महान सांताचो, सांत जॉन डी ब्रिटस. सांत जॉन डी ब्रिटस उडास आमी केलो. ताच्या उपरांत सांतीन आगाताचो. आनी ताच्या उपरांत आमी उडास करता मिकी आनी ताच्या सांगाती जपानांत मरण पावले तांचो. आनी उपरांत सांत गोन्सालो गार्सिया, भारत देशाचो पयलो सांत भाग्यवंत आसा. सांत गोन्सालो गार्सिया जपानांत मार्तेर मेलो. हे सगळे मार्तेर मोगाच्यानो. तांकां मार्तेरांचें मोहन मेळ्ळें. मार्तेर म्हळ्यार मार्टर्स म्हळ्यार रगत व्हारोवन क्रिस्ताक साक्ष दिवची. तांकां जिवितांत कश्ट आयले, तांचे हात पांय बांदले, तांकां खावंक जेवंक दिनासतना भुकेशें केलें, तानेशें केलें, तांचो ताळो सुकलो आनी उपरांत तांकां मारलें, तांच्या आंगाची कात काडली. तांकां विशेश जावन आगाताक उज्याचेर व्होण व्हेलें आनी ताचे पान सयत ताचे ब्रेस्ट स्थाना सयत कातरलीं. विशेश वळवळे तिका दिले. जाल्यार ती समिया जेजूक उलो मारता. समिया जेजूचो सांगात, मरियमाचो सांगात, सांता भक्तांचो, आंज बडव्यांचो सांगात ती अनुभव करता. आगाताक उज्यार
व्हड व्हेल्लो तो अधिकारी सयत तो भियेलो. कित्याक ताणें पळयलें तितल्यार गडगडो जालें, भुंय कांपणी जाली, सुरंदरीचो पावस वतलो आनी तो उजो पालवलो. आगाता कांयच बाधक जालें ना. जेजूनच तिका आपण बरें केलें आनी उपरांत ती बऱ्या भलायकेंत आसली. अजाप. जाल्यार अखरेक तिका तांणी जिवेशी मारिचें पडलें. मिकी आनी ताच्या सांगात्यांक कुर्सायलें. जायते वेळ ओमकाळो केलें थंयसर. नागासाकी म्हणल्यार जपानांत त्या एका जाग्यार गुड्यार. हांव जपानाक गेल्ल्या वेळार, नागासाकी गेल्ल्या वेळार त्या गुड्या वयर गेलो. थंयसर 26 जाणांक मिकी आनी ताच्या सांगात्यांक कुर्सायलें. तांचे पैकी एकलो जावन आसा गोन्सालो गार्सिया. ताचे फेस्त आमी विशेश तरान भारत देशांत आमचो पयलो सान देखून फाल्यां आमी करता. तरी ताचे कश्ट नियाळतना म्हज्या दोळ्यांनी दुकां आयलीं. हो गोन्सालो गार्सिया आमच्या वासेंत, बॉम्बे लागसार वासेंत जल्मलो. पोर्चुगीज बापायक, पूण आवय ताजी भारत देशाची, आमची वासयची, आमचीच मालगड्यां पैकी एकली जावन आसा. आनी ताका जल्मलो भुरगो. ल्हानपणांत हांव ताका आशे एक पाद्र्याक जायचे म्हणून जेजुइटाच्या मेळाक भरती जावंक तो गेलो. पूण जेजुइटांनी म्हळें तूं ल्हानसो म्हणून मात न्ही. ताची आवय भारत देशाची देखून तांणी ताका स्विकार केलो ना. पूण ताका आपोवन व्हेलो जपानाक. थंयसर पाद्र्या पासून आतां वावरूंक. पाद्र्या म्हजी बरी सेवा करतालो. 8 वर्सां सेवा करून राखल्यार जेजुइटांनी ताका ह्या जाग केलो ना, ह्या सेमिनारी धाडलो ना. देखून तो थंय न्हू वचून वेपार करूसर करता. वेपार करता आसतना थंयसर तो ग्रेस्त जालो. फिलिपिन्साक गेलो, माकाव गेलो आनी सगळ्यांनीतल्यान सर भासो शिकोवन तो ग्रेस्त जालो. ताचो वेपार बरो जालो. जाल्यारय ताका आशा सेमिनारी वचपाची म्हणून. आनी उपरांत फ्रांसिस्कस पाद्र्यापांनी ताका स्विकार केलो. त्या फ्रांसिस्कान पाद्र्यापा सांगता थंयसर सेमिनारी शिकून आसलो तो, ब्रदर जावन आसलो. त्या पाद्र्यापा सांगता मिसां वावर करूंक गेल्लो तो. थंयसर 26 जाणांक क्रिस्तांवांक दग दितना ताकाय दग दिलें, ताकाय धरलें, ताकाय मारलें आनी ताका कुर्सायलें आनी उमकाळोन सोडलें त्या कुर्साक. जपानान वताक तो करपातलो. आनी तरी थंयसर तो अर्ग आनी होगळाव दितालो खंय, स्तुती गायतालो खंय, हालेलुया होसाना म्हण. ताचे हात वयर करचे म्हणनातले, ताचे हात थंयसर कुर्साक खिळायल्या. आनी थंयसर व्हडा ताळ्यान तो अर्ग आनी होगळाव दितना, स्तुती गायतना भोंवतणीचो हळेचो लोक थंयसर आयलो. सोबार दीस थंयसर उमकाळो नासलो तो. जायते लोक कन्वर्ट तर जालो, क्रिस्तांव वळखलो. ताणें अर्ग आनी होगळाव दितना लोक किर्तनां शिकलो, देवाचीं उतरां शिकलो. देखून त्या शिपायांनी येवन ताचे एका कुशीक तावन एका कुशीक भालो रिगोवन ताचें रगत भरयलें. ताचे कश्ट पळोवन थंयच्या लोकांक इतले दूख जालें की लोक शिपायांक सयत वय बगले लोटून येवन त्या मार्तिराचें रगत सगळें तांच्या वस्तुरांनी तांणी पुसलें आनी उमे दिले ह्या सांताच्या पांयांक. इतल्यार सोजरांनी थंयसर आसल्या आनीकी जायत्या लोकांक सयत जिवेशी मारले. अशें जायत्या 100 न्ही 1000 लोकांक जिवेशी मारले म्हणटात जपानान. 1597 1597 इसवेन तांकां सगळ्यांक विशयी जावन 26 जाणांक पापसाहेबान भाग्यवंत म्हण पासारला. पळय मोगाच्यान आमच्या जिवितांत कश्ट आयल्यार आमी निराश जावचें नाका. सांतीन आगाता बरी, सांत जॉन डिब्रिटो बरी, सांत त्या ब्लेजा बरी, ह्या मिकी आनी ताच्या सांगात्या बरी. आमच्या भावार्थान तीर रावया मोगाच्यान. आमचो चडवंदार जिवंत आसा, तो ह्या संवसारांत उबो जातलो आनी मोगाच्यान तोच आमकां बाचाव करतलो आनी ताची पदवी आनी ताचो अधिकार आमकां दाखयतलो. वय केवल मोगाच्यान जेजूच्या मोगाक लालयवया आनी आमी गावया. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. पेज नंबर 122. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तूं शिकलो सम्या दिरवे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तूं शिकलो सम्या दिरवे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. हो मोगाच्यान आमकां ह्या संवसारान कांयच नाका, जेजूचो मोग मात्र जाय. त्या मार्तिरांनी म्हणल्या बरी, त्या सांतीन आगातान म्हणल्या बरी, गोन्सालो गार्सियान म्हणल्या बरी, आमी म्हणया मोगाच्यान. आनी आमकां आतां करेस्माचे दीस लागीं जातात. फेब्रुवारीच्या 18 तारखेर सिंजीचो बुधवार. त्या दिसा जावन 40 दीस आमकां उपवासाचे, प्राचिताचे, दंडवणेचे, मागण्याचे दीस जावन आसात. त्या दिसांनी दैवीक मंदिरा तर्फेन जायत्या जाग्यांनी रेतेर जातात आनी विशेश जावन मोगाच्यान रेतेर जाता. पयली रेतेर फेब्रुवारीच्या 20 आनी 1 आनी 22 तारखेर बॉम्बेंत सी वुड्स नेहरू लागसार आसल्या सी वूड इगर्जीन आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च सी वूड
एलिझाबेथच्या भेटेची इगर्ज आवर लेडी ऑफ विजिटेशन भेटेची इगर्ज सी वुड्स नेरोल मुंबय हांगासर शनिवारा 20 आनी 1 तारखेर सांजेर 7:30 9:30 वरां पर्यंत आनी उपरांत आयतारा दिसा सकाळीं 11 वरां तावन सांजेर 6 वरां पर्यंत ही रेतेर आसतली. एक वर्त अवकाश नेरोल आनी तशेंच भोंवतणीच्या पानवेल पर्यंत ह्या त्या हार्बर लायनीर आसल्या सर फिरगेचे तावन लोकांक येवंक त्या सी वूड आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च येवन देवाचें उतर आयकून देवाच्या मोगाक आपणाक समर्पण दिवंक वर्ती अजापां विस्मिता असर्या देव म्हज्या तुज्या जिवितांत करूंक आशेता आमच्या कुटुंबांत करूंक आशेता तर मोगाच्या कृपेची जर आमी अनुभव करया स्वामी जेजू आमकां आपयता जाल्यार आमी फाटीं सरचे नाका थंयसर जावचे रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मोगाच्यान आमी मागया. ताज्या उपरांत आसा रेतेर फेब्रुवारीच्या 23 तारखेतान 20 आनी 6 तारखे पर्यंत सेंट सेबॅस्टियन्स चर्च तोक्कट्टू पेरमानूर फेब्रुवारीच्या 23 तारखेतान 20 आनी 6 तारखे पर्यंत थंयसर आसतली. ती रेतेरी बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया. ती रेतेर सांजेर 4:30 वरां तावन 7:30 वरां पर्यंत आसतली. मोगाच्यानो बोपय सक्रमेंत जेजू लागीं आमी मागया. आज जो कोण जानन दिवस आचरसून आसात तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरसून आसात तांचे देवाचे विस्नार आशिर्वाद आमी मागया. 45th बर्थडे ऑफ ग्लॅडसन फेर्नांडीस उद्यावरा रीटा मस्करेनस बारकोर celebrating her birthday. We pray for good health and divine protection. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब देवाक अर्घ आनी होगळाप दितात. तशेंच रेजिना पिंटो आनी कुटुंब मँगलोर KPT देवाक अर्घ आनी होगळाप दितात. दैवी काकुतीच्या मानाक अर्घ आनी होगळाप दिता सोमनाथ. सर आंजबडयांच्या आनी सांताच्या मानाक रुही लोबो तशेंच दैवी काकुतीच्या मानाक रुही लोबो तशेंच सर आशिर्वाद आनी बेसांवां दैवी कलोरेतीर मंदिराद्वारे तांकां फोव जाल्ल्या पासत लिओरा आनी लेनोरा डिसोजा तिरपूर आपल्या तेसांवा खातीर मागोंक आमकां उलो दिता. निनीमॉन आय एम निनीमॉन माय ब्रदर लिसी इज माय मदर लिसी इज हॅविंग लॉट्स ऑफ हेल्थ प्रॉब्लेम्स. ओ लॉर्ड गिव हर गुड हेल्थ अँड टेक अवे हर वरीज अँड टेन्शन्स अँड प्रोवायड हर प्रोलॉंग्ड लायफ. सर आत्म्याच्या सल्वासां खातीर मागोंक उलो दिता. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बँगलोर आनी तशेंच सोसा गेल्या कुटुंबाच्या विशयी ते सांगपाचो मागोंक उलो दिता. एड्रियल पिरेरा मुंबय सुचिता डिसोजा निटोडी स्टेला डिसोजा महिम मुंबय फॉर गुड हेल्थ अँड डिवायन प्रोटेक्शन. रॉबर्ट डिसोजा गोवा फॉर गुड हेल्थ अँड डिवायन प्रोटेक्शन. मारियो डिसोजा इस्रायल टू बी healed from high RBC in urine and stool and stomach infection. Stephen Nazareth Israel for good health and divine protection. आमच्या जाग्याचे कन्वर्शन आनी घराचे परमिशन विगिन्स मेळोंक झिटा करवालो. नितीश लेनिटा आनी लिंटन ऑस्ट्रेलिया तांणी सुरवात करच्या नव्या बिझनेसांत तांकां सक्सेस आनी तातूंत तांकां जैत लाभच्या पासत एक बरें काम मेळच्या पासत. ॲरन डिसोजा मरणांतीक पिडा गुण जावच्या पासत बरी सैरीक जावच्या पासत कातारी जिवितांत भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत भुरग्यांची पिडा गुण जावच्या पासत आनी PUCच्या बोर्ड एग्जाम बरयतात. SSLCची बोर्ड एग्जाम बरयतात आनी विविध तरांचे एग्जाम बरयतात. फायनल एग्जाम सेमिस्टर एग्जाम त्या सर एग्जाम बरोवच्या विद्यार्थी पासत विशेश तरान आमी मागता. आनी बरगांव वचोंक आशेतात बरें काम मेळच्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या पासत आर्थीक अडचणी पयसरच्या पासत घेतलें रीण फारीक करून साध्य जावच्या पासत परमनंट विजा मेळच्या पासत परमनंट रेसिडेन्सी मेळच्या पासत काजारी जिवितांत घोव बैलान माया मोगान एकवटान जियोनच्या पासत वेगळ्या चाराचे वाठार आसल्यानी वय परतून एकामेका बगसून सांगाता जियोनच्या पासत कुटुंबांतले समस्या इत्यार जावच्या पासत घराचें काम वेळार जावंक जागो नावार जावं ह्या सर त्या पासत भक्तीपणान आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या ऐक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालकाणा पासत भावार्थान आनी विस्वासान आमी मागया. सर मरण पावल्या पुलकत्या आत्म्याच्या वचत म्हाका उलो दिता. शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब मँगलोर तशेंच देवादीन जोस्फीन कोयलो बर्जोही जोसेफ केटिंजियन कुवेट अँट वॅनेट जोसेफ केटिंजियन कुवेट फॉर द इंटेन्शन्स ऑफ द सोल्स ऑफ कॅलिस्टस अँड फ्लॉसी लेविस ताने. 4th डेथ एनिवर्सरी ऑफ रेका फेर्नांडीस तशेंच 4th डेथ एनिवर्सरी ऑफ एलियास सिक्वेरा. कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता. मरियम्मा कोप्पा देवादीन स्टॅनी आनी नॉर्मा फेर्नांडीस कॉसेस तावरो आनी जॅक्सन रेगो बजपे देवादीन नातालिया
कुटुंबात बरोबर समेस्त तांचो उडास करता थॉमस साल्डाना आनी कुटुंब बेलतांगाडी भुरग्यांक मरण पावल्या ल्हान भुरग्यांचो सगळ्यांचो उडास करता आयरीन लोबो देवादीन विक्टर पायस ऑन द ओकेजन ऑफ 19th डेथ एनिवर्सरी देवादीन इग्नेशियस लिविस उप्पोर KG रोड लिली फेर्नांडीस unborn and born babies in purgatory from Ashwini Lobo Bahrain देवादीन मॅगदलीन क्रास्ता सेबॅस्टियन क्रास्ता आणि वेनेन्स निखिल क्रास्ता फोजीर 20th डेथ एनिवर्सरी ऑफ इग्नेशियस नोरोना पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता मारियो डिसोजा इस्रायल देवादीन दियोदिता बेंजामिन डिसोजा गोवा कार्मेलिना डिसोजा गोवा मंस माइंड मास ऑफ मेथिल्डा पेरेरा नोरोना गेल्या कुटुंबात मरण पावल्यांचो उडास करता हिल्डा नोरोना देवादीन सांतान मेरी वेगस रिचर्ड डिसोजा ससनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमीन सरलेल्या समेस बावतांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमीन जेजू हांव तुज्या मोगा काशेता म्हणजे जेजू लागीं आमी भक्तीपणान मागया जेसू हांव तुज्या मोगा काशेता तुजे सारके पेल्या थंय तुझे सारखे पेल्या थंय देखता संवसारान म्हाका कांयच नाका तूं शिकलो सोम्या दिरवे म्हाका जेसू हांव तुज्या मोगा काशेता जेसू हांव तुजे थंय जियेता जेसू हांव तुजे थंय जियेता तुजेच पासून रसलाय म्हाका मेळच्याक एक दीस सरगार तुका जेसू हांव तुजे थंय जियेता जेसू हांव तुजे थंय जियेता जेसू हांव तुजे थंय जियेता ये 38 पेज 33 सम्या तुझ्या नावान आमी सांगाता मेळ्ळ्या संतस बरीत काळजान तुका हसिता तुझे मरण जिवंतपण आमी समारंभता सगळी जेवणान तुझ्या आमी बागेता सोम्या जेजू क्रिस्ता बऱ्या गवळ्या सुकून गेल्ल्यो शेळयो आमी तुज्यो हिंडान तुझ्या आमकां राखोन वर विघ्ना अनवारांतली आमकां निवार बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू आज आमी जापानांत मार्तीर मरण पावल्या 20 आणि 6 जाणांचो उडास करता सांत मिकी आनी तांचे सांगाती रक्त साक्षी आमी म्हणटा आनी तांच्या पैकी भाग्यवंत गोन्सालो गार्सियाय एकलो जावन आसा आमकां अभिमान कित्याक हो गोन्सालो गार्सिया आमच्या भारत देशांत बॉम्बे लागसार वासेन ह्या वासई हांगसर तो जल्मल्लो जावन आसा पवित्र सभेच्या सांत भक्तांच्या पट्टेंत भारत देशांत जल्मोन सांत जाल्ल्या पैकी पयलो जावन आसा हो गोन्सालो गार्सिया तो आमच्या पूर्व सभेक एकलो देखून आमकां एक वर्तो एक अभिमान जावन आसा क्रिस्ता खातीर रक्त साक्षी जावन मेलो देखून ताचे स्मरण विशेश तरान फाल्यां भारत देशांत 7व्या तारीखेर फेब्रुवारीच्या 7 तारीखेर आमी करता आज सगळ्या त्या सांताचो उडास करतना मोगाचें न्हू आमी आमच्या भुरग्यां पासून मागया हे भुरग्यांचे वर्स म्हणून आमच्या DSCन आनी ह्या वर्सा 10व्याची परीक्षा बरयतात PUCची परीक्षा बरयतात
आनी सर परीक्षा लागीं जावन आसात. ह्या फेब्रुवारी म्हयन्याच्या अकरेक, मार्चांत, एप्रिलांत आनी थोड्यांक मे जून पर्यंत आसतात. ह्या सर परिक्षेनी भुरग्यांनी बरो फुडार आसा करचे खातीर व्हडा भक्तीपणान आमी मागया. ह्या मिसाचें बलिदान भेटयतना आमची अस्कत काय आमचें सुखी आमी वळखून घेवया. समिया जेजू तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय. आमची पातकां आमी उडास करता आनी विशेश जावन आमच्या भावार्थांत आमचें शेळेपण मार्तिरांनी आपल्या भावार्था खातीर रगत सयत वारयलें. व्हडा उर्बेन तांणी समिया जेजू तुज्या एकवटांत ती जियेली. आमच्या भावार्थांत आमी शेळिल्ल्या पासत काळजांत हांव दूख धरून बोगसाणें मागता. हांव समिया काकोदकर, समिया काकोदकर, समिया जेजू त्या खुर्सार तुजे भोव आमोलेक रगत आमच्या खातीर तें वारयलें. आनी अशें मार्तिरांचो कुरो, मार्तिरांचो मुकुट, मार्तिरांचो मान आनी गौरव तूं जालोय. पण आमी कस सोंग फाटीं सरल्या पासत तुज्या रगतांत नितळ जावंक आमी तिरस्कार केल्ल्या पासत बोगसाणें मागता. हांव क्रिस्ता काकोदकर, क्रिस्ता काकोदकर, समिया जेजू तूं तरी आमकां मदत करूंक सदांच तयार आसाय. तूं म्हाका उलो मार आनी हांव हजार जातालो म्हूण तुवें बसयलाय. तरी तुका उलो मारिनासतना आमच्या पातकांत जियेल्ल्या पासत, आमचे पातकी सवयो साणीनातल्या पासत, संवसारांत मेकळें जायनातल्या पासत बोगसाणें मागता. हांव समिया काकोदकर, समिया काकोदकर, सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थुया. सर बळिश्ट सर्वेस्परा समेस्त भाग्यवंतांची घटाय तूं, भाग्यवंत गोन्साल गार्सिया, पावल मिकी आनी तांच्या सांगात्यांक रक्त साक्षीपणाचे वाटेन समियाच्या कुर्साचो पाटलाव करून तुवें आपयलें आनी त्याच वाटेन सासणीक महिमेक तुवें पावयलें. तांची खालती विणवणी तूं मानून घे आनी तांचे बरी कुर्सायिल्ल्या समियाचो पाटलाव करूंक आनी मरा पर्यंत भावार्थ सांबाळून तुका विस्वासी रावंक तुजो दैवीक आदार आमकां दी. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप. जशें शांती बलयेची सरब वेगळी करून दवरतात तशें दाविदाक इस्रायला मदलो विंचून काडलो. शिव बोकऱ्या पिला म्हणल्या भाशेन आनी आस्वेलां शेळयो म्हणले भाशेन तांचे कडेन तो खेळ्ळो. तो तरणाटो आसतना ताणें एका दैताक जीवशी मारलो आनी लोकांचो कळंक पुसून काडलो. ताणें आपल्या गोपिणेन फातोर मारून गोलियाताचें गर्व मोडून घालें, कित्याक ताणें महोन्नताक उलो मारलो आनी ताणें ताच्या उजव्या बावळ्याक सकत दिली. हे वरवीं बलिश्ट झुजाऱ्याक जीवशी मारूंक आनी आपल्या लोकांची पदवी वाडोवंक ताच्यान जालें. देखून लोकांन ताच्या माथ्यार महिमेचो मुकुट दवरून ताणें 10,000 जैत वेल्ले पासत ताका वाखणलो आनी सर्वेस्परान ताचेर घाल्ल्या आशिर्वादा पासत ताची स्तुती केली, कित्याक ताणें सांभोवती आसलेल्या दुस्मानाचो नाश केलो. आपल्या वैरींक फिलिस्तियांक नपैस केलें आनी आज पर्यंत तांची पदवी मोडून घाली. आपल्या सर्व कार्यांनी ताणें पवित्र आनी महोन्नत देवाची महिमा प्रगट करून ताका अर्गां दिली. आपल्या सगळ्या काळजान ताणें ताची स्तुती गायली आनी आपल्या रचणाराचो ताणें मोग केलो. मधुर गितां गावंक ताणें वेदी मुखार गायकांक रावयलें. उत्सवांक ताणें सोबाय दिली. वर्सां मदलें पवित्र काळ दबाजीक केलें. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती गावंक लायली आनी सकाळीं फुडें तावन पवित्र स्थान गाजाशें केलें. सर्वेस्परान ताची पातकां बुगशेलीं
आनी ताची पदवी सदांकल पर्यंत वाडयली. ताणें ताका रायपणाचो सल्लो दिलो आनी इस्रायलांत महिमेवंत सिंहासन दिलें. एक बुदवंत पूत ताच्या जाग्यार राय जालो आनी आपल्या बापायक लागून तो सुरक्षीत जियेलो. सालमोन शांतीच्या काळार राजवडकी चलयली आनी देवान ताका संभोवती समाधान दिलें. ताणें सर्वेस्पराच्या मानाक एक मंदिर बांदलें आनी एक शाश्वत पवित्र स्थान तयार केलें. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. म्हाका तारण दितेल्या देवाक महिमा जावं. म्हाका तारण दितल्या देवाक महिमा जावं. देवाचो वाटो कितलो संपूर्ण. सर्वेस्पराचें उतार. आपुट्ट भांगार. आपलो आसरो घेतलेल्यांक तो राखणेचें डाळ. श्लोक. म्हाका तारण दितल्या देवाक महिमा जावं. सर्वेस्परस म्हजें खडाप तो सदैव जावं. म्हाका तारण दितल्या देवाक महिमा जावं. ह्या पासत सर्वेस्परा हेर जातीच्या लोकां मदीं हांव तुका नांव वाडटलो. तुज्या नांवाच्या मानाक गितां गायतलो. श्लोक. म्हाका तारण दितल्या देवाक महिमा जावं. आपणे वेंचलेल्या रायाक व्हड जैत तो दिता. आपले मागलेल्या राजाक थीर मोगान सांबाळटा. दाविदाक आनी ताच्या संततेक सदां सर्वता. श्लोक. म्हाका तारण दितल्या देवाक महिमा जावं. उद्गार. हल्लेलुया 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 हल्लेलुया. बऱ्या आनी उदार काळजान उतार आयकून ते सांबाळटात आनी आपल्या तिरासणेन फळ दितात ती सुभागी. हल्लेलुया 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 हल्लेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या इसवे असो. सामार्का प्रमाणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. इतल्यार जेजूचें नांव सगळ्यांनी गाजतलें जाल्ल्यान ताचे विशयांतली खबर हेरोदरायाच्या कानांत पडली. थोडे म्हणाले स्नान दतार जुवांक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. देखूनच आश्चर्यांक करच्यो ह्यो पदव्योय ताचे थंय जिव्यो जाल्यात. हेर थोडे तो येलिया म्हणटाले आनी थोडे तो एक प्रवादी आदल्या काळाच्या प्रवाद्या वरी एकलो म्हणटाले. पूण हेरोद जेजू विशयांत आयकून हांवें शीस कापुल्लो जुवांव आतां मेल्ल्यांत जिवंत उठला म्हणटालो. हेरोदेनच जण दाण जुवांवक धरयल्लो आनी कैदी करून ताका बंदींत घाल्लो. आपल्या भावा फिलिपाच्या बायले हेरोदियासाक लागून ताणें अशें करूंक कारण. हेरोद तिच्या लागीं लग्न जाल्लो पूण तुज्या भावाच्या बायलेक तुवें दवन घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुवांव ताका सांगलें. देखून हेरोदियास जुवांवचेर द्वेश दवरनासली आनी ताका जिवेशी मारूंक सोदतेली. पूण तिका हें साध्य जालें ना कित्याक जुवांव एक नितीवंत आनी देवभक्तीचो मनीस म्हूण वळखून हेरोद ताका भियेतालो आनी ताका आपाय घडान अशें राखतालो. सबार फावटी जुवांवचीं उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतलें तरी पूण ताका तो खुशेन आयकतालो. क्रमेण हेरोदियासाक एक बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो. हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या मंत्रींक सेनाधिपतींक आनी गलिलियांतल्या व्हड कुळवारांक एक जेवण केलें. ह्या संदर्भार हेरोदियासाची धूव जेवणा सालांत येवन नाचली. हेरोदीक आनी ताच्या सैऱ्यांक ती भोव चड मानवाली. तवळ रायान त्या चलये लागीं म्हळें तुका कितें जाय तूं म्हज्या लागीं विचार आनी हांव तुका दितलो. आनी फर्माण सयत करून तो म्हणालो तूं कितेंय मागशी म्हज्या राज्याचो अर्द वांटोच मागशी तरी हांव तो तुका दितलो. कितल्या चली भायर सर गेली आनी आपूण कितें मागूं म्हणून आपल्या आवय लागीं तिणें विचारलें. तिणें जाप दिली स्नान दातार जुवांवचें शीस विचार. तक्षणच ती तुर्तान भितर येवन तुवें म्हाका आतांच एका तपकांत स्नान दातार जुवांवचें शीस दिजय म्हणून राया लागीं मागी लागली. हें आयकून राय खंतिश्ट जालो पूण आपणें घाल्ल्या सपुताक लागून आनी आपल्या सैऱ्यां हुजीर दाक्षिणेक पडोवन तिका दिल्लें उतर मोडूंक ताणें खुशी वेली ना.
देखून तक्षणच ताणें एक पाऱ्या घराक जुवांचे शीस हाडी जाय म्हणून फर्माण दिवन धाडलो. ताणें बंदेंत वचून जुवांचें शीस कापलें आनी तें एक तपकांत घालून चलयेक हाण दिलें. चलयेन तें व्हरून आपल्या आवयक दिलें. ही खबर आयकून जुवांचें शीस आयलें आनी ताणी ताची कूड व्हरून निकेपिली. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त तें अधिक मोगाचें न्हू. आयच्या वाचपांनी दोगांक आमी तुलान करून पळयत. एक दावीद ताच्या विचांत सिराकाच्या बुकांत आमी वाचलें आनी एक सामार्काच्या वांजेलांत सालोमी हेरोदियासाची धूव तिच्या विशयांत आमी आयकलें. हें सालोमी एक नेणटें भुरगें नाचांत हुशार. आवयन ताका बरो नाच शिकयलो आनी तें नाचता हेरोद रायाक आनी ताच्या सांगात्यांक मेसवता. देखून कितें जाय विचार म्हणटा आसतना ती आपल्या आवय लागीं वता. ल्हान भुरगीं नेणटी भुरगीं मोगाचें नांव आवय बापाय लागीं वडिलां लागीं वता. ह्या भुरग्यांचें वरस आवयांनी बापायांनी मालगड्यांनी तांकां बरी बुधबाड सांगा जाय, बरें मार्गदर्शन दिवचें. पूण हेरोदियासान कितें केलें? आपलो राग, आपलो द्वेश, आपलो मोसोर जुवांव भोवतिस्ताचेर काडलो आनी अशें आपली धूव सालोमी इतलें बरें देण्यांनी ताल्यांतांनी भरलेलें नाच जावं कारण जाली. तेंच मोगाचें न्हू. दावीद पळयता तो ल्हानपणार तावन आपल्या आवय बापायक विधेय जालो, जेसेक विधेय जालो, किर्तनां गावन देवाक अर्गांनी हुकलाप दिली. देवान ताका येदो वर्तो केलो की जिवान मोटवो तरी अस्कत तरी देवान ताका असली पदवी दिली की सकत दिली की त्या गोलियाता सयत ताणें नाच केलो. 10,000 चड त्या विरोधींक दुस्मानाक ताणें पाडाव केलो. इस्रायली तसो मान आनी गौरव तो जालो. तर मोगाचें न्हू आमी त्या माटतिरांत तावन शिकया आनी दावीद रायात तावन शिकया. सदांच देवाक महिमा दिवया. C12 घे उंडो सम्या घे वाय काळजा आमची मना संगी मागताव आमी तुजी भुरगी. घे उंडो सम्या घे वाय काळजा आमची मना संगी मागताव आमी तुजी भुरगी. घे उंडो सम्या घे वाय. भावा भयणीनो आमी भेटोवन जेहेमिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवासवें सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेहमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या अदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा भोव काकुदारा बापा भाग्यवंत गोन्सालो गार्सिया मिकी आनी ताच्या सांगात्यांनी त्या रक्त साक्षाच्या उगडासाक भक्तीन ही भेटवणी तुका करता. तुज्या एकल्याच पुताच्या कश्टा मरणांत आनी पुनर्जिवांतपणांत आनंदांत आमकांय वांटो दी म्हण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सव्यासो आमची काळजां आमी उंच उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी शासनाच्या देवा आमी तुका धीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. गोन्सालो गार्सिया मिकी आनी सांगाती रक्त साक्षांनी जेसूच्याच पावलांनी सोलोनांनी आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. ह्या पर्यंत तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घटाय करताय आनी अशें आमच्या अस्कतकायेंत क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं तुजें बोळ संपूर्णयेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेचेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारासो सर्वेश्वर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय.
सगी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तुज्या पवित्र आत्म्यान सगळें तुवें रचलाय, सगळें तूं पवित्र करताय आनी सगळें तुज्या पवित्र शेवटा पावयताय. त्याच तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही आमची देणी हो उंड आनी वायन पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. ह्या संवसारांत आसलेल्या आपल्याचो समिया जेजून सदांच मोग केलो, पूण पवित्र बापा तुवें ताका महिमेवंत करचो वेळ लागीं पावतस ताणें आपलो मीत मेर नासलेलो मोग दाखयलो. ते जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच बरी ताणें दाका रोसान भरलेली काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे मोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. भावार्थसो घुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. मोगाळ बापा आमच्या सोडवण्याचो उगडास आमी समरमता. जेजू मेलो, मेल्या मदें देवलो, पुनर्जिवान जाला आनी तुज्या उजव्या हाता सडला म्हणून आमी परगटता. तो वैभवान परतून येतलो म्हणून ताजी वाट पळोवन तुका मानता आनी अख्ख्या संवसारा सोडून दिता तें बलिदान, ताजी कूड आनी रगत आमी तुका भक्तीन समर्पिता. बापा तुज्या साकरा लियो आमच्या भगवंत बापाची, पेटर आमच्या गवळी बापाची, पवी सभेच्या समेस्त गवळ्यांची आनी आम्हा समेस्त तुज्या भुरग्यांची तूं काकूत कर. शकीं क्रिस्ताच्या शांतीन मरोन गेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची तूं दया कर. सगळ्या मेल्ल्यांक तुज्या सुखाच्या राज्यांत घे. दयाळ बापा ओंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जुजेचो पती, भाग्यवंत धनभृत आनी भक्त सांत गोन्सालो गार्सिया, सांत मिकी आनी ताचे सांगाती मारतीर, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुजे फेर्नांड मेडसन, येसविडीच्या त्या मारतीर सांता भक्तां बराबर आम्हा समेस्तां तुज्या भुरग्यांक सर्गींचें सूख जोडूंक फावो कर. तुज्या राज्यांत पातकाच्या आनी मरणांतल्या कुसलेपणांतले सुटलेले सगळे तुजे परजे बराबर आमी तुका वाखण फावो. त्याच क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं ताजे वदेशीं सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं ह्या संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमी सगळीं सांगाता मेळोन देवाचें राज्य आमच्या मदें येवं दी म्हणून मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगस, आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका, पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा देवा आमच्या देशाक तूं निवार. आमच्या देशांत हर एकल्यांनी समिया जेजू थंय सासणीक जिवीत आनी सोडवण जोडिशें कर. आमकां सर वायटा विघ्नांतले तूं सदांच निवार, आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताची येणें भरवशान आत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमच्या सव्यास माय म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती आमकां आमच्या भावार्थान तीर रावंक तो आमकां कृपा दिता. ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कूड आनी रगत सासणाच्या जिविता म्हाका सांबाळूं. आमेन. आमेन. D14 page 142. Sumya berwasa Tun sumya bedrasro Rakshak tu Day divso Chin Yesusan Zay divso Marna kityak ter have biyong say Kasta wangtik कित्याक तक समजाय तुजेर दवरल्यार बल वसो म्हजो सासनीक जिवीत जडतलो तूं सौम्या बर वसो तूं सौम्या भद्रस्रो रक्षक तूं धै दिवसो जिण येजूसान जय दिवसो जिण येजूसान जय दिवसो. प्रार्थया. सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा, ह्या पवित्र जेवणांत तुवें आमकां दैवी कृपेन भरलाय. ह्या तुज्या दैवीक सक्तेन मार्तिरामरी भावार्थाक साक्ष दिवंक भावार्थांत अखेर पर्यंत थीर रावंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. हो मोगाच्या सनवाराचो दीस विशेष मागण्याचो दीस वर्त्या अजापां विदमेतां आसर्या देव म्हज्या तुज्या जिवितांत करूंक आशेता. आतां करिस्माचे दीस लागीं येता आसतना सगळीं सांगाता मेळोन सनवारा सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत मुल्की कार्नाड त्या गांधी मैदानाच्या मुखार आसत्या दैवी कलोरेत्र मंदिरांत आमचो वेळ करची या. आनी ह्या दिसांनी भुरग्यां खातीर विशेष मागणी जावन आसात. तांच्या परिक्षेच्या पयलें तरणाट्या भुरग्यांक विशेष जावन 10वी SSLC शिकच्या भुरग्यांक PUCच्या भुरग्यांक तुमी आपण हाडा. हांगासर विशेष वांजेल रजारांनी तांचेर बायबल दवरन पवित्र पुस्तक दवरन आमी मागतेला. तांकां सकाळीं हाडूंक जायना. भुरग्यांक ट्युशन आसा, क्लासी आसा. तर दनपारां 3 वरार at 3 o'clock in the afternoon special prayers will be offered for the children and we'll be praying for the success of their exams. भुरग्यांक समेस्तांक आपण हाड सनवाराच्या रेतेरी तुमी येया. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. F13 page 223. सतावाट चलताना म्हजे संगी राव अनवारांत पडताना सांबाळ म्हाका तूं धर. सतावाट चलताना म्हजे संगी राव अनवारांत पडताना सांबाळ म्हाका तूं धर. शेगुणाचे वाटेन सौम्या म्हाका सरलय करपे देण्यान तुज्या आत्मो म्हजो नेटय. बेसांव घालून तुजें सदांच म्हाका वागय. शेळें काळीस हे मोगान तुज्या नेटय. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाच्या कृपेन आमकां आमच्या दुस्मनांतले बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवे. आमेन.